मोगाच्या आसरेटी वीक्षकांनो जेजू जियेता कार्यक्रमाक हांव तुमकां परत स्वागत मागता. मोगाच्या ह्या आसरे टीव्हीन फाटल्या दिसांनी तुम्ही पळोवन आसात ह्या देशांत संवसारांत जावचें कोरोना वायरसा मुखार जावचें वीद बावळे आमी पळोवन आसा. जायते कडेन मरणां, जायते कडेन पिडा, जायते कडेन समस्ये. पिडेची मरणाचें मात्र न्ही, खाण जेवण ना, लोकांक सारकें वस्तेक जागो ना, एका गांवांत जावन आनी एका गांवांक वचोंक ना, असली परिस्थिती आमी पळयता. ह्या विशयांत आमी आयकत्या पळयते आसा, टीव्हीनी पळय आसा, नाना माध्यम पेपरांनी आमी वाचते आसा. पवित्र पुस्तकांत ह्या विशयान कांय परिहार आमकां मेळटा की पळया. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतर आदी म्हाका बरोवन गेल्लें जावन आसा. देखून देवाचे उतर जावन समजणी कितें आमकां मेळटा म्हणून आमी आज पळया. आमच्या मदें पास्टर लॉरन्स डिसोजा उडपी सेवा करतना आमच्या मदें आसात. तांकां हांव आसरे टीव्ही तर्फेन आमच्या वीक्षकां तर्फान तांकां स्वागत मागता. पास्टर तुमकां स्वागत हे कार्यक्रमाक. आमच्या मदें आसले आमकां तुमकां एक संतोश जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमच्या लोकांक कोंकणींत देवाचे उतर समजणी हाच्या मुखार दवरते आसा. त्या देखून लोकांक ह्या म्हळ्यार उतरांची इल्लीशी जाणवाय ह्या मुखार मेळूंक साध्य आसा. त्या देखून फास्ट आमी परत ह्या विशयांत तुमचे वयल्यानचें जाल्यार आज कश्ट नासा, सगळो लोक कश्ट नासा. पयशे आसलो, पयशे नातलो, आज पयशांक एक वॅल्यू नातल्या भशेन जाल्या, म्हळ्यार मोल नातल्या भशेन जालें. कित्याक आमकां वरवीं मेळना, घरांतल्यान भायर वचोंक ना, सिटींतल्यान भायर वचोंक ना, एका डिस्ट्रिक्टान जिल्ल्यांतल्यान भायर वचोंक ना. ही परिस्थिती आज आयल्या. एका गांवांत आनी एका गांवांक वचोंक ना, एका देशांत आनी एका देशाक वचोंक ना, फ्लायटां बंद जाल्यांत, ट्रेनां बंद जाल्यांत. ही कित्याक म्हळ्यार ही खंयच्या परिस्थितीर आमी आसा आज. आमी म्हळ्यार देवाचें उतार सत उतार जावन आसा, खंडीत जिवे उतार जावन आसा. क्रियेत म्हळ्यार काम करता तें उतार काम करता. समी जिजू न्हू पयलेंत सांगलां यशेशें घडोवंक आसा संवसारार, यशेशें घडोवंक आसा. ह्या खडे कालार म्हणजे येण्याच्या टायमार, कारण म्हणजे येण्याच्या टायमार हें बरें घडटलें म्हणटा. राष्ट्रांच्या वयर, राज्यांच्या वयर उसोमळ जातलो. व्हडले लिडरांक हें सोंचचें ना, तांकां डिसिशन काडूंक जावचें ना. सगळ्यान पयलेंत सांगलां आनी बरगोल येतलो, तेणें बरगोल येतलो. आतां ऑलरेडी स्टार्ट बरगोल. आमी बरगोलाच्या मदें आसा आतां. कित्याक म्हळ्यार आतां हें प्रारंभ जाला. हें प्रारंभ जालां. लोकट म्हळ्यार प्रारंभ. कोणाक काम करूंक ना, कोण कृषी करतलो ताका काम करूना, खंयचें काम ना. यशंत आनी इल्लो तेंप गेल्यार मनशाक खाण मेळचें ना. पयशे आसात, उडास दोन गाणग्या पयशे आसात, बँकांत पयशे आसूंक पुरो, घरांत पयशे आसूंक पुरो, ते नोट, ते कागदाचे नोट कांय करूंक जायना. पयलो दीस येतालो, कितेंच करूंक जायना. येवन देवाचे उतर ओलो दीस येतलो, येवन बँकांत पयशे आसा म्हूण चिंतया, बँकांत पयशे तो काडूंक मेळचे ना. बँकाक वतना बँक म्हणा काडूंक जायना आतां म्हणटा. फाटी येवचे पडटा, घरांत निराश जावन फाटी येवचे पडटा. कोणाचे पयशे, कोणें गळयले पयशे, आमीच गळयले पयशे, निराश जावन फाटी येवचे पडटा. ते परिस्थिती थोड्या कडेन जाती आसा. थोड्या कडेन जाता येता. बँका बंद करता कित्याक पयशे काडूंक एलावट आनी मुखार बँकात तुमचेच पयशे, आमचेच पयशे आमकां काडूंक मेळचे ना. तुली परिस्थिती येवंचार आसा मोगाचें. आनी तुमी चिंती नाकात, आमी चिंतचे नाका आनी आमचे दीस आनी बरे दीस येतले म्हणून आमी चिंतचे नाका. ना, बरे दीस येवचे नात आनी कितके कश्टाचे दीस येवंक आसात. आतां आमकां तयार जावंक आसा. आतां तयार जावचो टायम जावन आसा. पळय आमी पयत पुस्तकांत बरयल्यार म्हणे ओल्ड टेस्टमेंटाचे आमी पोरणे टेस्टमेंट इल्ले काळ आमी पळय ह्या काळाक आमकां सरी जाता की पळय. ह्या काळाक सरी कित्याक म्हळ्यार तो काळ आनी हो काळ पळयतना सेम त्या काळावर म्हणे आसा. कित्याक आमचे पोरणे टेस्टमेंट सवांत म्हणजे उत्पत्तिकांत
संवाद त्या विषयी बरें ना आतां नव्या टेस्टमेंटांत ती नव्या टेस्टमेंटांत कित्याक नव्या टेस्टमेंटांत पात ह्या आतां ह्या आधुनीक लोकांक संवसाराक इतले पाताक भरलांगी इतले पाताक कांटाळ्याच्या पाताक इतले कांटाळ्याच्या पाताक चल येता देवाच्या उतराच्या विरुद्ध पाताक चल येता देव पाताक कांटोळटा देव त्या पासून आमी पोरण्या तेचे म्हणजे इल्लेशे कारण वाचचें आमकां समजता की आमी खंयच्या काळार आसा म्हणून आमी कशी तयारी करची जाता खंयच्या तरार आमी तयारी करची ती समजणी आमच्या लोकांक मेळचे आमी कशे कितलेशे लोकांक गुंतून आमच्या लोकांक आमी कशी तयारी करची म्हणून हे म्हणटात तयारी कर आमी कसले टायपाची तयारी करची तुमकां आतां कळटा हांगा ह्या तुमची उतारां तुमकां आयकता तुमकां कळटा आमी कशी आतां तयारी करची सोम्याचे येण्याक कशी तयारी करची आमकां कशें आमी तयारी करून रावचें म्हणून कळटा हांगा तातूंत सवांत आमी इल्लेशें वाचया ती कशी लोक खंयच्या टायपाचो लोक आसलो म्हणून नवतन वाचूं घेवन ओके नवतो वाचयत हां न्ही आमी पयल्या वस्तून 6व्या वस्तूर पयलो उत्पादी ग्रंथ 6वा वस्तूर पयल्या उतारतान वाचन पृथ्वीचेर मनशान शंका सडली आनी तांकां दुवो जल्मल्यो देवपुतांक मनशाचो दुवो सुंदर दिसल्यो मनशाचे दुवो सुंदर दिसल्यो आनी आपणाक पसंद जाल्ल्या म्हण दिशिल्ल्यांक ताणें आपलो बायलो करून घेतलो तेन्ना सरस्पूर्ण आलो म्हजो स्वास मनशांतय स्वाश्वास उरवचो नजो म्हजो सरस्प कांटलो आयलो म्हजो स्वास मनशांतय शाश्वत उरचो ना कित्याक तो विनाशी कुडीचो ह्या फुडें ताचें आवकू 120 वर्सां चड जायचें ना ह्या फुडें ताचें आवकू 120 वर्सां चड जावचें ना म्हणलो कित्याक म्हळ्यार पोरण्या टेस्टमेंटांत आमी पळयता लोक 900 चिल्ड्री वर्सां वाचला 900 चिल्ड्री वर्सां वाचतालो 800 वर्सां 900 वर्सां असो लोक वाचतालो आवक चड आसलें तेन्ना हांगा आवक देवान उणें केलें 120 वर्सां आवक करून सोडलें कित्याक देवाक कांटलो आयलो लोकांचे देवा कांटलो आयलो देवाच्या विरुद्ध ते चल्ले प्रत्येकाले म्हणटा ती पळय समा अर्थ करून काण घे आमी खंयच्या काळार आसा म्हणून 6वा वस्वर उत्पादी ग्रंथ 5 वळींतल्यान वचता पृथ्वेचेर मनशाचें कोठेपण सोडून येतालें कोठेपण सोडून येतलें त्या टायमार नव्याच्या टायमार कोठेपण सोडून येतालें कोठेपण आनी तांच्या काळजान कोटे चिन्ह शिवाय हेर कितेंच गोळान येतलें तांच्या काळजांत कोणती चिन्ह मागीर कितें तांकां चिन्ह येना ती कोटी चिन्ह मोगाच्या भावांनी भयणी आमी आतां पळया आमी ह्या काळार आसा कितें चलता हर एकल्याच्या काळजांत कोटी चिन्ह आलोचन कोटी आलोचन बरी आलोचना कोटी आलोचना हर एका लोकांच्या काळजांत कोटी आलोचनांची कोटी चिन्ह येवची तांकां त्या काळार आमी आसा नव्याच्या काळार आमी आसा मुखार पळय कितें कितें घडटलें पळय म्हण सरस्वरान पळयलें आपल्या मनशाक रचलो म्हणून सरस्वर सुचुरलो आपल्या मनशाक रचले म्हणून सरस्वर सुरसुरलो म्हणून देवाचे उतर सांगता तो सुरसुरलो हांवें कित्याक मनशाक रचलें काय देवाक देव तूं सुरसुरलो म्हणून देवाचे उतर सांगता आनी आपल्या काळजांत तो कळवळलो आपल्या काळजांत तो कळवळलो मनशाक हांवें कित्याक रचलें म्हजे सारकें ताचे सारक्याचें आनी ताचे स्वरुपाचें म्हणून कळवळलो म्हणटा सोम्याकच बेजारा जाली मनशाक रचलो म्हणून सरस्वर म्हळें हांव रचल्या मनशाक हांव परत येतो नाश करतलो सोम्याचें डिसिशन देवाचें डिसिशन परत येतो नाश करतलो म्हणून ताणें डिसिशन घेतलें हांव नाश करून उडयतलो ताचे सवें जानवरांक जीवदाळींक आनी अंतराळी सुकण्यांक नाश करतलो अंतराच्या सुकण्याक हांव नाश करून उडयतलो म्हणून सांगलें तांकां रचली म्हूण म्हाका सुरसुरे भोगतात पूण नो एकलो मात्र सरस्वराक मानवलो त्या काळार नोवे एकलो सोडल्यार दुसरो कोणी देवाक मानवलो ना कोणी देव कित्याक पाताक चलताले संवसारार कोले पाताक ते दवडले पाताक कोले का म्हूण आमी पळयत येता आधुनीक संवसारांत बलिश्ट राष्ट्रांत येवन आमच्या देशांत कानून प्रमाणे पास जाला चेडवां ओले पाताक देवाच्या उतराच्या विरुद्ध जावन आसा मागीर जायतीं पातकां आसात जायते देवाक कांटोलोचे संगती आसात
त्या कालार आसले ह्या कालार आसात लोकांची आलोचनंत खोटी आलोचना पातकांत लोक पातकांत जियेता पातकाचेर विश्वास दवरला त्या टायमार विश्वास दवरलो ह्या टायमार तेशंत चलता तत्तू कालार आमी त्या कालार आमी जियेत येता आसा नवे मात्र एकलो मात्र देवाक मानवल्लो मेळ्ळो दुसरो कोणी मेळवना मुखार काले म्हणटा कशें बचावची पळयात 16व्या वासवरांत 11व्या उतरांत आसता सगळो संवसार देवाचे दर्शन खोटो म्हण दिसलो गोठो म्हण दिसलो जुलम तांतूं बरोवन गेल्लें देवान संवसाराचे दीस घाली आनी तो खोटो आसलो कित्याक संवसाराच्या सर निवाशांचे साल समकंड खोटेपणान भरिल्ली साल समकंड खोटेपणान आमी पळयता मनशाची चाल कशी येता मनीस स्वार्थांत भरला मनीस स्वार्थान जियेत येता आसा म्हजें म्हाका जाय म्हजें जावन आसा हांव जावन आसा हांवें केल्लें आनी खोटेपणो ताका कशें जाय तशें जियेत येतालो मनशाक कशें जाय कुडी खुशी करची लोकांक खुशी करची त्या टायपार लोक जियेत येतालो आतां तेत आमी पळयत येता त्याच टायपाचो लोक आसा त्याच टायपार लोक जियेत येता आसा मोगाच्या भाव आनी भयणीनो त्या कालार आमी आसा खोटेपणो आयल्ल्या कालार आमी आसा आमी नव्याच्या काळाच्या पळयल्यार आमकां कळटा की आमी कवल्या काळार आसा म्हणून काळोखाच्या काळार आसा आमी काळोख भरला आत्मीक काळोख भरला संवसारार मुखार सरस्वरान एक सांगलें संवसाराच्या सगळ्या मनशाकडे अंत करूंक हांवें निर्धार घेतला अंत करूंक हांवें निर्धार घेतला आमी समजून काडया आतां अंत ती म्हणलो अंत करूंक हांवें निर्धार घेतला आमी आतां ह्या कालार आसा देवान कौलो निर्धार घेतला देवान मनशा वयच्यान कौलो निर्धार घेतला कौलो आमी इल्लें समजून काडया मनीस कोणी परमनंट ना संवसारार हर एकलें की तांची कूड सोडूंक आसा लेकीन एक मात्र कूड सोडल्या उपरांत आमी खंय वता पयत पुस्तक वाचल्यार मात्र आमकां कळटा ना जाल्यार आमकां कळना मुखार मनशा वरी संवसारान जुलम बरोवन गेला हांव आतां तांचो आनी तांच्या सगळ्या संवसाराचो नाश करतलो सगळ्या संवसाराचो नाश करता एकल्या दोगाचो न्ही सगळ्या संवसाराचो ही पिडा सगळ्या संवसाराक आयल्या कोरोना म्हणली पिडा सगळ्या संवसाराक खाली एका देशाक न्ही त्या देशाक सगळ्या संवसारार बरोवन गेल्या ही पिडा आमी पळया सगळ्या संवसारात देव म्हणा सगळ्याचो नाश करतलो लेकीन हांगा पिडा सगळ्यांनी बरोबर दॅट मिन्स ह्या पिडा वरवीं कितें जाता मुखार म्हणून कोणाकी एस्टिमेट ना कोणाकी कावंट करूंक जायना मनशा म्हणटी कावंट करूंक जायना कितलो लोक मरतलो तूं कितलो लोक जियेतलो म्हणलो मनशाक कावंट करूंक जायना त्या कालार आमी आसा त्या कालार आमी जियेत आसा आमी आमकांत आतां परीक्षा करूंक आसा मोगाच्यान ती पळय त्या कालार ते जियेत येताले ती काल म्हणटा नव्याच्या कालार उपरांत देव नवेक सांगता उपरांत नवेक देव सांगता गट रुखाचें एक तारू कर गट रुखाचें तारू कर त्या तारवांत कुडां कर भितर आनी भायर तार मार सरय भितर आनी भायर तार मार सरय तूं आनी तुजे परिवार तुवें हे परी बांदून जाय ते 300 हात लांब ते म्हळ्यार ताजें मेजरमेंट देवाचें मेजरमेंट आसता ते मेजरमेंट देवाचें इतलें मेजरमेंट आसता आपले 17 उतर हांव वचता आपले हांव पृथ्वेचेर आवूर धरतलो आनी आकाशा सर प्राणीचो हांव नाश करतलो पूण तुजे लागीं हांव म्हजो सल्लो करतलो तूं तुजें पूत तुजे बायल आनी तुज्यो सुनो तारवा भितर वसा तुवें तुजें सगळें मासोंगूरच्या सर प्राण्यांची एक जोडी तारवा भितर हाड ती जोडी दादल्या बायले सावन सर जाती सुकण्यांक सर जातीच्या मन जातींक सर जातीच्या जीवदाळींची एक जोडी ती मानसून उरच्याक तुवें तुजें सवें भितर येवं तुमकां आनी तांकां गरज आसलें पोशण दिवंक सर जिन्साच्या काणा वरवीं दवर नो हें केलें देवान ताका फरमायलें तें सगळें ताणें केलें नुवें मोगाचें न्हू देवान कितें फरमायलें गे तेशंत केलें ताणें केलें ती बोट बांदून ताणें तयार जालो तो देवाच्या उतराक ताणें कल्ती मान गेली देवाचो ताळो ताणें आयकलो ताणें कल्ती मान गेली ताणें बोट बांदून तयार केली तुमी चिंता येदी व्हडली आर्क बोट बांदिची जाल्यार ताका कितलीं वर्सां लागल्यांत जावंक पुरो दनपार मनशां तो आर्क बोट बांदतलो
सांजेर वचून तो सांगतालो लोकांक पाताक रडा जिणी बदला. संवसार नाश जाता, संवसार नाश जाता, मनीस नाश करता, देव नाश करता, पाताक रडा जिणी बदला. लोकांनी कितें प्रत्युत्तर ताका दिलां जावंक पुरो. म्हळ्यार लोकूय सरूंक आसा, न्हय कितें करता आसा हितून. तूं कितें करचा आसा हय. तुका पिशें लागलां गे. हां तो न्हय म्हणटा पावस येता, पावस येवन हें येता उदक भरून लोक मरता. लेकीन उतार थंय सांगता तेशेर संवसार रुसले जावन तेशेर पावस येवना. धरणीत हे येताले झरी येताले ती, तेचेर पावस पडना. त्या पासून देव लोक पातयेना. कसो पावस पडचो? येद्दोळ्यो पावस पडना. वो कालें उलयता, वो हाका पिशें जालां काय, वो कितें करता, कालें बांदता येता. लोक ताची मस्करे करूंक लागलो. लोक ताचे मस्करे केले, ताका निंदा केली, ताची निंदा केली. जाल्यार नवे विश्वासांत रावलो, देवाच्या उतरांत घट्ट रावलो. देवाचें उतर ताणें आयकलें, देवाचो शब्द ताणें आयकलो आनी तो घट्ट रावलो म्हण देवाचें उतर सांगता. आनी ताणें ती आर्क पेट ताणें तयार केली म्हूण सांगता. कम से कम 100 वर्सां म्हणसर ताणें कांय केलें, देवाचें उतार परगट केलें आनी ताका दिल्लें काम ताणें विश्वासपणान ताणें तें काम केलें. ताणें ती बोट बांदली म्हूण सांगता. आमी पळयता मोगाच्या भावांनी पळय हर एकल्यानी नकला केली, ताची निंदा केली, न्हंयची निंदा केली. हर एक लोकांनी निंदा करून तांकां जाय जाल्ल्यावर म्हणे लोक चल्लो. ताणें दीस रात भोग गेली. ताणें कोणी आयलो ना देवा लागीं, कोणी परतवना. लोक तांचे दीस वताना तांचे कोटेपण सोडलें म्हूण देवाचें उतर सांगता. सोडलें कोणी देवा लागीं आयले ना. अखेर एक काल जालें, अखेर एक न्हंयची बायल, ते भुरगे, सुनो, 8 जाणां त्याच्या आर्क पेटे भितर ते भितर गेले. देवान दंपले म्हूण सांगता. ती उतार सांगता ते बागील देवान दंपले. सगळो संवसारचो लोक नाश जालो, उदकान बुडोवन नाश जालो म्हणून देवाचें उतर सांगता. मोगाच्या भावांनी भयणी, आमी ह्या कालार आसा. न्हंयेच्या कालार कशें चलतालें गे, तेत्तेर म्हणे पाताक आतां चलता ताचा संवसारार खोटेपण चलता ताचा, वडपण चलता ताचा. दया ना लोकांक, दया ना लोकांक. मनशाक पळयतना बिलकुल दया येना. रक्तापात जाता येता, खोटेपण चलता ताचा, संवसारार रेप चलता ताचा, कितें चलता ताचा. कित्याक त्या काळार तशेंच जातालें. ह्या काळार आमी आसा. त्या बसतो सगळ्यांनी आमी आयकत येता पाताक रडा जिणे बदला, पाताक रडा जिणे बदला. आनी सोम्यात तुमी परतया म्हण आमी टीव्ही मरपात, तेणे मागण्या मरपात आमकां वायस आयकोंक मेळटा. कित्याक आज कालें गरज आसा पाताक रडोन आमी जिणी बदलूंक आसा. आमकां एक बरो अवकाश दिला देवान. लोकांक एक बरो अवकाश दिला. आमच्या लोकांक, स्पेशली आमच्या लोकांक म्हणटा हांव, बरो अवकाश दिला देवान. पाताक रडोन जिणी बदलूंक देवान अवकाश दिला. आतां आनी मुकलो दीस आमी घरा मातसो दीस न्ही, घरा मातसो दीस न्ही, पार्टेकरचो दीस न्ही, गमाते मारचो दीस न्ही, पयशे वट्ट करचो दीस न्ही, तो दीस न्ही. आतां आमी जेजू म्हणटा पुंजया तुमी सर्गार हजार म्हणटा. पुंजया सर्गार हजार. हांगा तुमी पुंजोवन दवरल्यार काल येता वाळेक येता, किडीक येतात. हांगा तुमी पुंजयल्यार कालेक येता, हांगा काले सोर येता, कर्नां घालता. लेकीन तुमी सर्गार कितें पुंजोवन दवरतात गे, ती सोर येना, किडी येना, खंयच्या ती जायना म्हूण सांगता. ती आतां आमी ती तयारी करूंक आसा. आमी पाताक रडोन जिणी बदलूंक आसा. आमी आमचे पाताक उसारण आमी सांगूंक आसा. पाताक उतारण सम्या हांव एक पातकी जावन आसा, पातकान जियेत येता हांव. म्हाका बक्षी सम्या, म्हाका बक्षी तुज्या वाट्यान हांवें कशें चलाचें, म्हाका समजण दी, म्हाका सारकी जाणवाय दी, नाका पयस वचचें म्हाका जाणवाय दी म्हणून आमी कायलें करूंक आसा. आमी देवा कडेन विचारूंक आसा. काळजांत जावन आमी विचारूंक आसा. सत तुमी सदां सत आमकां सुटका दिता. देवाचें तर म्हणटा स्वत्याचो गूट हांव परगट करता म्हणून आमी आयकलां. स्वत्याचो गूट परगट जाता म्हणून. स्वत्याचो गूट कोलो परगट वत्तू जावन आसा स्वताचो गूट. सोम्या जेजूक आमी स्विकार करूंक आसा. पाश्चातापन हांव पातकी म्हूण सांगून पाश्चातापन स्विकार करून काळजांत पातयेन तोंडान सुचारून बापाच्या पुताच्या पवित्र आत्म्याच्या नांवान बुडोवन आमी पवित्रस्थान काडून देवाच्या उतराण मेरेन सोडोंक आसा. तो मनीस मात सोमी येतना सोमी ताका आपटा. सोमी ताका आपटा. सोमी आपटा ये म्हजे सरशीन ये म्हणटा. नाका या
ह्या संवसारांत तुवें रावचेंच नाका, कित्याक संवसार ओल एक डायरेक्शनार वचे ताचा, काळोखाच्या डायरेक्शनार वते ताचा. कित्याक ताचे पयले मोगाचेर आमकां तयार जावंक आसा. हें वॉर्निंग आसा आमकां, लोकांक वॉर्निंग, पिडा आयल्या देवा वॉर्निंग जावन आसा. सोदोम गोमोराच्या टायमार तशें जाल्लें. सोदोम गोमोराच्या टायमार तेत्त पाताक चलताले, तेत्त पाताक त्या टायमार येवन देवान अब्रामाडेक उलयलो देव, आनी हांव नाच करता. ती कोटेपण चलता, ती पाड चलता येता, कोटेन चलता येता. कोटेपण पाताक देव कांटोळटा. त्या बसता आमी आतां ह्या काळार आसा, मोगाच्या भावानी भयणे, ह्या काळार आमी जियेत आसा. आमकां एक बरो अवकाश आसा आतां. देवा ती परतूंक अवकाश आसा आमकां. कित्याक म्हळ्यार ही पिडा आमी चिंतूंक पुरो, पिडा आमी हें केल्यार पुरो रावतली म्हणून आमकां गुर्तना देवाच्या हातांत आहा, समयाच्या हातांत आहा. हें पुरो समयाच्या हातांत आहा. आतां आमी एकच उलो मारचे, समयाक उलो मारचे आमी. समयाक सोडून दुसरें नांव आमी काडूंक ना. समयांटी मात्र ह्या पिड्यातून सुटका मेळोवंक साध्य आसा. लेकीन कित्याक म्हळ्यार लोक वाट चुकल्लो जावन आसा. वाट चुकला म्हणटा लोक, म्हजो लोक वाट चुकला. आतां परते वाटेक येचे म्हणून देव आशेत आसा. देव काय आसा, लोकांनी वाटेक येचे, फाटीं परतचे, टर्न जायचे म्हणून देव आशेत आसा. आमी कोणाक सोदून काडचे आतां, समयाक सोदून काडचे, समयाच्या फाटल्यान आमी वचचे, जिवान देवाच्या फाटल्यान वचचे. आमी कोले वस्तूच्या फाटल्यान आमी वचोंक ना. कोले वस्तू पळोवन आमी ताचे समया आमकां तें दी हें दी, ताचेर दिवंक जायना. त्या वस्तूंटी जायना. देव आत्मो जावन आसा. देव आत्मो जावन आसा. तो आत्मो आत्म्याकडे आमी आत्म्या कडेन मागचे. आमी त्या वस्तूक ताका दिवंक जायना. दिवंक जायना. एक ताचे कडेन मागता आमी सूख समजणी आसा म्हणून व्हरता आमी. पयत पुस्तकांत आसा, सत सदा सत तुमकां सुटका मेळटलें. त्या बसत ह्या काळार आतां मौन परिवर्तन आमी करूंक आसा. मोगाचें न्हू, मौन परिवर्तनाची गरज आसा आमकां. मनशा कुळाक मौन परिवर्तनाची गरज आसा. मौन परिवर्तन करूची आमी. आनी टायम ना, सोड टायम ना. समयाचे येण्याचे आनी सोड टायम ना. आमकां तयार जावंक आसा, तयार करूंक आसा. समस्या येण्याची टायम ना. आनी आमकां कितलो टायम ह्या संवसारान उरता म्हणणे गुर्तू आमकां गुर्तू ना. आतां पळय पटापट कशें हेल्थी बरें भलायकेंत असले मनीस पट्ट करून पडटात मरता. भलायकेंत बरो भलायकेंत जाल्यार पट्ट करून पडटा, मरता. तोली टायपाची पिडा. त्या बसत आमी फाल्यां आसा गी ना म्हणून गुर्तू ना. लेकीन आज एक आमकां बरो अवकाश आसा. पाताक रडोन जिणे बदलून समयाक संत सोडून म्हणून स्विकार करूंक आमकां एक देवान अवकाश दिला. कित्याक संवसाराक फाट कर, संवसाराक फाट कर म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा. समयाच्या वाटेन सोल म्हणटा. आतां समयाच्या वाटेर आमकां चलोंक आसा. डिफरंट लोक आसा संवसारार बरोवन गेला, मस्त लोक बरोवन गेला. जाल्यार एक उतार मात्र, कितलोय लोक संवसारान बरोवन देवाक तें उणें जायना. कित्याक देवान म्हणला वाडा आनी सोडा म्हणा. संवसारार वाडा आनी सोडा. कित्याक देवान एक सिस्टम करून दवरलें ह्या संवसारात. त्या सिस्टमार म्हणे आमी जिवंक आसा, ते उतार आमी पाळूंक आसा. ते जाल्यार मात्र हो संवसार कांदतलो, हो संवसार उरतलो. ना जाल्यार आमी फाल्यां आसा की ना म्हणलें गुर्तना. कित्याक म्हळ्यार लोकांक आमी भायर पळयता, मुद्दू लोक गुर्तून येतलो, कांय उतार गुर्तना, कांयच गुर्तना. कांयच गुर्तना. तो लोक जियेत येता. आमकां कितें एक टायम आसलो आमकां मनशाक वचून कोणाकय वचून सुवार्ता सांगताली. हय, सुवार्ता सांगताली. ताका सुवार्ता दिवंक अवकाश आसलो. अनबड तांकां जेजू गुर्तना त्या मनशाक अवकाश आसा. लेकीन तो अवकाश ना आतां. आतां एकच अवकाश माध्यमा मुखांतर मात्र एक ताका उतार पावये, ताच्या बेडरुमा पावयेत. दुसरे अवकाश ना आतां. कोणाच्या घरा वचून सांगूंक जायना, भायर तुका मिटींग कंडक्ट करूंक जायना, खंयच्या हॉलांत तुवें मागण्या करचें पडना, खंयच्या तुवें वचून त्या मागण्याच्या हॉलांत या चर्चांत तुवें वचून मागण्या करचें पडिना, सर्वंक ना. कित्याक तो काळार आमी जियेत आतां. आतां एकच आमकां काम करूंक आसा. आमी दिंब्यान पडोंक आसा. दिंब्यान पडोवन आमी सर पडोंक आसा. समयाक लेगीत मागोंक आसा. समया बचाव कर, तुज्या लोकांक बचाव कर, आमकांय बचाव करूं, आमच्या भुरग्यांक बचाव करूं, आमच्या लोकांक बचाव करूं. एक देवान अवकाश दिला आमकां, अवकाश करून दिला. कित्याक तें मागोवंक आतां मागण्याचो टायम जावन आसा. आमी रडोन मागचो टायम जावन आसा आतां.
हो अवकाश आमी सोडूंक ना मोगाच्या भावानी बणे हो अवकाश आमी सोडूंक ना तुमकां तुमी पळय पुस्तक वाचिजे पयचू वाचल्यार तुमकां कळटा सत काले म्हणून कितें तुमी पातयेवन जियेतात सत तें सत न्ही तें सत न्ही वयत पुस्तक कितें बरलां तें जावन आसा सत जावन आसा त्या सतांत आमकां जिवंक आसा कित्याक नोयाच्या काळार अशें घडलें आमी वाचलें आतां नोयाच्या काळार त्यात काळार आमी आसा हांगा यात काळार आमी जियेतात आसा पेद्रूचें पत्र म्हणटा तें पेद्रू म्हणटा दुसऱ्या पत्रांत तिसऱ्या अध्यायांत आमी वाचल्यार कळटा हो संवसार एक पिडी उदकान देवान नाश केलो उदकान नाश केलो सगळे प्राणी पक्षी सगळे नाश जाले देखीन हो काल देवरला उज्जान नाश करूंक उज्जांत मनीसच नाश करता त्या काळार आमी जियेत येता मगाच्यान आनी त्या बसत आमकां देवान अवकाश दिला तो अवकाश दिल्लो आमी वेस्ट टायम वेस्ट करनासतना तो आमकां आमी तो समयाच्या पांया जाल्यार आमी करसूंक देवाचें उतर म्हणटा समी म्हणटा आकाश म्हजें सिंहासन भुमी म्हजी पांयादोचो जागो त्या बसत आमी खंय हेजे समयाच्या पांया जाल्यार येवंक आसा आमी कोणाच्या नांवार जेजूच्या नांवान आमी मागोंक आसा समयाच्या नांवार मागतना खंडीत देव आमचें मागणें आयकता देव आमचें मागणें आयकोसो देव जावन आसा कित्याक तो सरस्पर बाप जावन आसा हां देव जेजू म्हणटा तुमचो बाप म्हजो बाप आनी तुमचो बाप जावन आसा हां त्या बसत त्याच्या लागीं मागतना तुमी खंडीत जाल्यार ह्या अनवारांतले खंडीत निवारतलो कित्याक तेशेर आमी घरा भितर बसूंक जाता घरा भितर आसा आमी कितें पळय आमी पळयता नोयाच्या काळार ताणें ती बोट बांदतना 100 वर्सां जाली आनी 100 वर्सां लोक ताका विचारतना ताणें जाप दिल्या जावंक पुरो देव हो संवसार नाश करता आयच्या काळार ही सुवार्थ परगट जाती आसा आज न्ही जेजू ह्या संवसाराक आयिल्ल्या जावन आजून पर्यंत सुवार्थ परगट जाती आसा आनी लोकांनी कितें करचें म्हळ्यार आपल्या पाताक रडोवन जिणी बदलून सोम्या तें गुवोन येचें देवाची आशा हय कित्याक म्हळ्यार आदल्या काळार कितें नोयाच्या काळार जाला तो लोक गुवोना देवा लागीं त्या देखून देवान तो संवसार नाश केलो आतां ह्या काळार गुवोन येनातल्यार देव ना दुसऱ्या रितीन हो संवसार नाश करचे आमी पळयते आसा संवसार सुद्दां दुसरे संवसार नाश आतां पिढे निमती लोक मरता आनी आमकां गुर्तू ना आनी कितें कितें संवसार जावंक आसा मस्त सांगती जावंक आसात हां मस्त सांगता लेकीन देवान एक मात प्रॉमिस केलां हांव म्हज्या लोकांक बचाव करतलो म्हज्या लोकांक हांव बचाव करतलो म्हजे म्हणले लोकांक पाताक रोवन जिणी बदलल्या लोकांक हांव बचाव करतलो म्हणटा आतां आमचो काळ एक उतर आमी वाचया एक उतर एजेकेल 9 अध्याय काण्या वाचया आमी कशें आतां ह्या काळार आमी कशें जियेचें म्हणून ह्या काळार देव काले अशें तें आसा 9 अध्याय काण्या वाचया 3:2 वाचया एजेकेल बरोवन गेलां देवान वयलेंत बरोवन गेलां 9 अशें बरोवन गेलां थंय म्हणलें गे तिसऱ्या अध्यायान वाचया आमी समा अर्थ करण घ्या हें उतार तिसऱ्या उतरान णव अध्याय 9 खेर बोमचर आसलेली इस्रायलच्या देवाची महिमा वयर सरली आनी मंदिराची हुंबरां रावली सरस्परान साणी वस्त्रांनी न्हेसलेल्या आनी कमराक लेखकाची तैली बांदिल्ल्या मनशाक आपयलो आनी ताका म्हळें शारांतल्यान अख्ख्या जेरुसलेमांतल्यान वच आनी तांतूं केल्ल्या सगळ्या कांटाळ्याच्या कर्णा पासून रुदान आनी विळाप करतात हे उतर वारी इम्पॉर्टंट उतर वारी एक प्रामुख्य उतर जावन आसा कांटावळ्याच्या ती काय म्हणटा कांटाळो सगळे कांटाळ्याच्या कर्णा पासून रुदान आनी विळाप करतात रुदान आनी विळाप करता मागण्या करतात रोडोन दिंबी घालून वारी भर घालून कोण मागणे करतात तांच्या कपालार एक कुणाकर ताच्या कपालार एक कुणाकर म्हळ्यार एक गुर्तू घाल म्हणटा समयान एक ऑर्डर दिले तांच्या कोण रोडोन मागण्या करतात कोण एक भर घालून काळजांत तावन देवा लागी ह्या लोक नाश जावन वता लोक आमचो लोक खोटेपण करून नाश जावन वता अयो फाता करून जिणी बदलून आपा समया ताका सहाय करून नाजाल्यार नाश जाता आमचो लोक नाश जाता आमचे कुटुंब नाश जाता आमचो लोक आमचो देश नाश जाता संवसार नाश जाता म्हणून दीस रात रोडोन कोण मागण्या करतात गे तांच्या कपालाक एक मोरो घाल म्हणटात ते मुखार वाच मोरो घाल आता कोण मागण्या करता गे तांच्या कपालाक मोरो घालो मुखार
ताणें म्हाका आयका सारकें हेरांक म्हळें ताणें म्हाका आयका सारकें हैरान म्हळें हां ताच्या फाटल्यान शारांतल्यान वच ताच्या फाटल्यान शहरांतल्यान वच आनी जिवशी मारा जिशी मारा कोणाचेर दयाळ दीस घाली नाका कोणाचेरय दयाळ दीस घाली नाकात कोणाचेर दया दीस घाली नाकात कोणाचीच काकूळ करी नाकात काकूट करी नाकात म्हाताऱ्यांक म्हाताऱ्यांक युवकांक युवकांक आनी युवत्यांक युवत्यांक भुरग्यांक भुरग्यांक आनी स्त्रियांक स्त्रियांक जिवशी मारा जिवीशी मारा हां पूण हां कोणा आशिल्ल्या कोणाकी हात लाय नाकात कोणाक कोपाला वयर गुरूत आसा पळय ताका मात्र हात लाय नाका तो देवान गुरूत घाल्लो ते शील घाल्ली ती आपूण नाका त्या मनशा आपणाक तो म्हजो लोक जावन आसा तांकां एक काळजांत भार आसा लोक नाच जाता म्हणून ते दीस रात रोडोन मागण्या करतात तांकां मात्र जिशी मारी नाका उरलो सगळो लोक सारको म्हणटा मोगाच्या भावांनी बणे आमी चिंचे नाका की आमी चिंचे नाका की ही पिडा आयला संवार म्हळ्यार अर्थ घालो पिडा येवन लोक मरता पिडा येवन लोक मरता आतां आमचें काम कालें जावन आसा आमी सोम्या कडेन दीस रात आतां मागण्यार बसोंक आसा मागण्याचो काल जावन आसा हो निजा देवा लागीं मागाचे काळजांतावन मागाचे काळजांतावन मागण्याचे आत्म्यांत मागण्याचे आत्म्यांत आत्म्याक मागाचे सोमी आत्मो जावन आसा ताच्या कडेन मागे दुसरे कोणा कडेन मागोंक ना खंयच्या वस्तू कडेन मागना खंयच्या मनशा कडेन मागोंक ना तो मेल्लो मनीस जावन तो जिवंत मागोंक ना खाली सोम्या जिजू लागीं मात्र जिजूच्या नांवान बापा लागीं मागल्यार मात्र ते मागणें देवाक पावता त्या सांगा म्हणटा कोण आसा तांकां कोपालार कोणाक मोरोगा लागीं तांकां मार नाका तांकां जिशी मारा उरलो लोक पुरो संहार जावन म्हणटा त्या तुमी अर्थ काण घेया ह्या उतराचो आमी अर्थ करून काणूंक आसा कित्याक आज आमचें काम आसा आमचें काम जावन आसा आमकां घरा भितर रावन आमी मागणें करूंक आसा लोकांक नाजाल्यार लोक नाचता लोक नाचता आमचे लोकांचें काम केलें मागणें करूंक आसा तांचे बसत आमी रोडोवंक आसा दिमी मारूंक आसा आमी गोडाडून मागणें करूंक आसा मागणें केल्यार खंडीत देव आयली अनवरां संवसाराक कितें अनवरां आयल्यांत ताचे जावन खंडीत देव सुटका दिता खंडिताची वटी साथ आसा सुटका दिवंक ना जाल्यार ही व्याधी सोडोवन वचोंका एकोडो आपलो लोक आतां रडना जाल्यार व्याधी सोडटा ही व्याधी सोडटा सोडोन वता लोक नाच जाता कित्याक उरल्या लोकांक दिशे मार म्हण सांगलां उरल्या लोकांक सहार कर म्हण सांगलां कोण मागणें करनात कोण देवाक येनात सार तो लोक नाच जाता आमकां आतां कालें करूंक आमी काळजांत त्या बसत आमी रोडोन मागणें आमकां बारच जायचें मेन कालें आमकां बार आसा बार तो बार आयल्यार खंडीत समी आयिल्लो ही पिडा आयिल्ली खंडीत त्या पिडा जावन सुटका दितात खंडीत सुटका दिता हे लोकांक आमच्या लोकांक कळाचें आमच्या लोकांक हें कळाचें कित्याक आमकां पाश्चाताप जाता काळजांत आमकां पाश्चाताप जावन आमी हें करूंक आतां आमकां हें करूंक देवान एक अवकाश दिला तो कितले दीस म्हूण आमकां गुरतना कित्याक म्हळ्यार ह्या निमती देवाचे एक मनशाक देवा थंय गोवंक भिरांती आसताली भिरांत देवान भिरांत घाले आसताले कित्याक म्हळ्यार खंडीत पळयता आमी थोड्या दिसांनीच कितलो हजार लाखांनी लोक मरते आसा कांय वर्सां घटल्यान म्हयने घटल्यान जावनात ते देखून पळयलें युरोपांत रोडार वचून सुवार्थ परगडपाक येता रोडार मायक सुवार्थ परगड पाताकडा जिणी बदला म्हणून लेकीन ती तूं लेट जावन गेला लोक मरतात ताचो आतांय अवकाश आसा देवाची कृपा न्ही हय खंडीत अवकाश आसा आतांय देवाचे अवकाश आसा देवान अवकाश दिला आतांय मनशाक अशें जावं दी सुमार देवाच्या उतरा विशयांत आमच्या लोकांक जायती समजणी मेळ्ळी कित्याक म्हळ्यार आमी नव्याच्या काळार आमी पळयलें कित्याक म्हळ्यार देवाचो क्रोध देवन आयलो न्ही देवाचो क्रोध देवन आयिल्ल्या निमती देवान बुर्तुगळ दंड त्या काळाच्या लोकांक नाश केलो जावंक पुरो हाच्या मदें देवाचो क्रोध हो देवन आयला जावंक पुरो कित्याक म्हळ्यार हो एका गांवान न्ही व्हायरसाची पिडा आख्ख्या संवसाराक ही पसरल्या त्या देखून जावंक पुरो आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीक संवसाराचे दिश्टीक आमकां एक देश आमकां दिसों पुरो जाल्यार आमी आत्मीक तरान पळोवंक जाल्यार हो देवाचो क्रोध त्या संवसाराक देवन आयला त्या देखून हर एका मनशान कितें करचें म्हळ्यार आपूण नित्यवंतकी या पत्की म्हूण आपूण परिक्षा करची आपणाक परिक्षा कर तो मनीस देवा थंय गोवन आयलो जाल्यार देव खंडीत आमी पळोवंक जाल्यार देव आमकां बक्षितलो आनी आमच्या देशाचेर काणी करतलो पिड्यान देशाक आमच्या संवसाराक पिड्यान आमी सोडयतलो म्हणून आमकां एक संदेश हाच्या फाटल्यान आमी पळयता न्ही अशें ह्या जेजू जी येता ह्या कार्यक्रमाक तुमी येवन जायती समजणी आमच्या जायत्या देवाच्या उतर जावन आमच्या लोकांक तुमी दिल्या देव तुमकां आशिर्वाद करून दी आमच्या मदीं आयिल्ल्याक
मोगाच्या वीक्षकांनो जेजू जी येता हे कार्यक्रम तुम्ही पळोवन आसात खंडीत जावन देवाच्या उतरा मुखार जायती तुमकां माहिती मेळ्ळ्या म्हणून समजता कित्याक म्हळ्यार आमी वाचलें हर एक उतार पवित्र पुस्तकांत काडिल्लें उतार जावन आसा आनी तें जिवें उतार जावन आसा कितें आदी म्हाका घडलां तें आजुनूय तें ह्या काळार तें घडचें आमी पळयतना आमी पळयता अंत लागीं येयला कोण आमी समजती आसा त्या देखून आमची पत्की जिणी आमी सांडून आमी क्रिस्तांत फाटी परतून येया आनी सोम्याक आमच्या जिवितान आमी घेया आनी ताजे येण्या खातीर आमी तयार जायचे म्हणून जावन आसा आमचो हो विनंती तुमचे लागीं जावन आसा मोगाचें इदोर पर्यंत आसरे टी व्ही ती पळोवन आसात मुखले आनी कार्यक्रम येता म्हणसर पळया आसरे टी व्ही देव तुमकां आशिर्वाद करूं थँक्यू